आकाशवाणी पणजी वीर जवान. नमस्कार आणि येवकार. आकाशवाणी पणजी घेवन येता निवृत्त जवानांच्या जिविताचेर आणि कार्याचेर उजवाड घालपी मुलाखतींचेर आधारित वीर जवान. आयचे वीर जवान लेफ्टनंट कर्नल डॉक्टर पराग प्रभुदेसाय. तांचेकडे उलयतात गोंय पुलीस खात्याचे निवृत्त जनसंपर्क अधिकारी, होम गार्ड्साचे आदले कंपनी कमांडर आणि गोंय सरकारच्या माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याचे निवृत्त माहिती अधिकारी श्री जॉन आगियार. नमस्कार, हांव जॉन आगियार आणि तुमकां आमच्या ह्या कार्यक्रमान माये मोगाचो येवकार. आमच्या स्टुडियोंत आज आसात लेफ्टनंट कर्नल डॉक्टर पराग प्रभुदेसाय. डॉक्टर प्रभुदेसाय हे आर्मी डेंटल कोर जो पळय आसा तातूंत डेंटिस्ट आशिल्ले आनी तांणी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर आर्मीन काम केल्लें आसा. आनी आमच्या स्टुडियोंत दोतोर तुमकां येवकार. थँक्यू. नमस्कार जॉन बाब. दोतोर, तुमी डेंटिस्ट म्हणजे तुमी डेंटल कोरान डेंटल कॉलेजींतल्यान डेंटिस्ट म्हणून पास जाले. मागीर तुमी आर्मीन कशे गेले? हांव डेंटल सर्जन. ल्हानपणा पासून एक युनिफॉर्मा विशीं आवड अशी. म्हजें लक म्हणल्यार मिलिटरी डेंटल सेंटर पणजी आसा ताजो कमांडिंग ऑफिसर आमकां एक लेक्चराक घेवपा येतालो आनी सदांच ताणें तें युनिफॉर्मान येवप. तें इम्प्रेसिव्ह युनिफॉर्म आनी एक म्हाका एट्रॅक्शन जालें. आनी आमचे थोडे स्टाफ आशिल्ले ते आर्मी बॅकग्रावंड म्हळ्यार तांचे बापूय आर्मी काम केल्लें तांकां खूब नॉलेज आशिल्ली. तांचे कडेन आमकां खूब अशी आर्मीची विशीं म्हायती मेळ्ळी आनी आनीकय एट्रॅक्शन वाडलें. मागीर तुमी आर्मीन जॉइन जाले म्हणटात, तेन्ना कॅम्पस इंटरव्यू बी जालो. एक आमचे वेळार कितें आसतालें, एक एडवर्टायजमेंट येतालो तेन्ना तो लिमिटेड हातूंत न्यूज पेपरांनी येतालो आनी म्हजो डीन आनी एक सिनियर मेडिकल ऑफिसर आशिल्लो ताणें म्हाका कॉल केलो. स्पेशली आमचो डिनान नेक्स्ट डे हांव जेन्ना कॉलेजीक पावलो तो पेपर घेवन आशिल्लो. ताणें आमकां सगळ्यांक सांगलें ही एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा, तुमकां कोणाक जॉइन जावपा जाल्यार एप्लाय करा म्हण. आमी एक 3-4 लोकांनी एप्लाय केलें. एप्लाय करना फुडें आमकां कॉल आयले इंटरव्यूवाक. हांव तेन्ना इंटर्नशीप करतालो. फॉर्च्युनेटली आमी क्लियर केली, पास जाले आनी आमकां आर्मींतल्यान जॉब मेळ्ळो. कर्नल, तुमी दोतोर आसुनी मागीर तुमी युनिफॉर्मूय घालतात एज अ कॅप्टन म्हण, मेजर म्हण, लेफ्टनंट कर्नल म्हण. प्लस तुमकां बाकीचें ट्रेनिंग दिता काय कितें, म्हणजे कॉम्बॅट फायरींग वगैरे वगैरे? हय, आमी पयले आर्मी ऑफिसर फर्स्ट, इंडियन आर्मी ऑफिसर फर्स्ट आनी मागीर दोतोर. आमकां सगळी जे रुल्स एंड रेग्युलेशन ऑफ आर्मी ऑफिसराक लागता ते आमकां सगळ्यांक लागता. वी आर ऑल इक्वल म्हणटा भशेन तातूंत. मागीर तातूंत तुजें कामाचो रोल वेगळो आसता. जेन्ना आमी जॉइन जातात थोड्या दिसांनी आमकां एक आर्मी ऑफिसर बेजीक कोर्स म्हूण आसता आनी तो ऑलमोस्ट 10 विकांचो कोर्स आसता. तातूंत 6 वीक एक मिलिटरी ट्रेनिंग आसता आनी 4 वीक प्रोफेशनल ट्रेनिंग आसता. ते मिलिटरी ट्रेनिंगाक तुका सगळें इन्क्लुडींग म्हळ्यार तें वेपन ट्रेनिंग. आमकां जे पर्यंत आर्मी आसता एक कार्बायन 9mm कार्बायन मशीन ऑथरायज आसता. हर युनिटाक वचना फुडें पयल्या दिसाक तुजे तो येवन आमकां सायन मारता तें हें तुका नांवार दिलां. तुजी जिम्मेदारी ताजी ती साफ सफाई ठीकठाक करून दवरपाची तुजी जिम्मेदारी आनी तें ऑफकोर्स मेन सगळें तें मेंटेनन्स तें तुजें आनी तें आमकां वेपन आसता. हें सगळें ट्रेनिंग आर्मीचें रुल्स रेग्युलेशन, दुसऱ्या आर्म्स आसता पळय इन्फंट्री आर्टी तांची विशीं म्हायती बी सगळी आमकां त्या हाका बेजीक कोर्साक ट्रेनिंग दिता. प्रोफेशनल सायडीक आमकां बेजिकली आमकां कशें एडमिनिस्ट्रेशन, कसो पेपर वर्क मेंटेन करपाक, कशें डॉक्युमेंटेशन दिवपाचें हें शिकयतात. बरें कर्नल, म्हाका सांगात, लश्करी दंत पथकांत कमिशन जातकच दंत वैजकी अधिकाऱ्यांक खंयच्यो जबाबदाऱ्यो दितात? हय, कितें आसता, एज अ ज्युनियर ऑफिसर जे आसता पळय, आमी जेन्ना स्टार्टिंगाक जाता तुका पयलीं लागींच खंय आसा तें पोस्टींग दितात आनी मागीर तुजें अशें ट्रेनिंग बी जालें देन तुका बॉर्डरीचेर वचचें पडटा. ती बॉर्डरीचेर आमी आमचो तो डेंटल बेज हॉस्पिटल बी आसा, एक फिल्ड एम्ब्युलन्स म्हूण आसता ती सारकी बॉर्डरीक तेकून आसता
आनी तातूंत आमचो तो डेंटिस्ट पार्ट आसता आनी 3 ते 4 डेंटिस्ट आसता तातूंत आनी आमचें लोकेशन युजली तें ब्रिगेड हेडक्वॉर्टराच्या हातून आसा एक डेंटल सेक्शन आसता तातूंत आमी एक डेंटल ट्रिटमेंट मीन्स लायक जशी डेंटल क्लिनीक आसता पळय तशी ती डेंटल क्लिनीक आसता आनी आमी डेंटल ट्रिटमेंट करता जशें जशें तूं सिनियर जाता आनी पोस्टिंगा प्रमाणे मागीर तुका इंडिपेंडंट चार्ज मेळटा मदीं बी तुका डिपेंडींग अपॉन तुजें कॅपेबिलिटीज तुका एवरी इयर यू आर जज आनी तुजो एन्युअल रिपोर्ट एंड ऑल देन यू कॅन गेट स्टाफ अपॉयंटमेंट म्हणून मेळटा वेर हेडक्वॉर्टराक तुका पोस्टींग मेळटा जॉयंट डायरेक्टर बी तशें हय म्हणजे मातशी ताका सिनियरिटी जाय पडटा आनी तुजो प्रोफेशनल रिकॉर्ड ताजे वेल्यान तुका तें सिलेक्शन आसा आनी एक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार आजकाल आमी इंडियन आर्मी खूब UN मिशनाक इनवॉल्व आसा तो एवरी इयर खूब आमची तुमी गेल्ले UN मिशनान हांव UN मिशनाक वचूना पूण आय वॉज म्हणटा डेप्युटेशनाचेर म्हाका धाडिल्लो डेप्युटेशन रॉयल आर्मी ऑफ ओमान थंय हांवें 4 वर्सां तांच्या युनिफॉर्मान काम केलां ओके तांचे लोकांक ट्रेनींग दिवपाक आनी सायमल्टेनियसली आमचें प्रोफेशनल काम करपाक सो आय हॅव रिप्रेझेंटेड इंडियन आर्मी देर आमी 14 डॉक्टर आशिल्ले ते ओमानान काम करता आसतना तुमचे अनुभव कितें एक डिफरंट कंट्री तांची फिलोसॉफी सगळें वेगळें आसता तांचें वर्कींग स्टायल म्हणटा आमची प्रोफेशनली सेम बट बाकीचें तें आर्मीचें स्टायल एंड ऑल तांचे डिफरंट आसता सो तांच्या भितर आनी थंय कितें आसा खूब दुसऱ्या कंट्रीचेय आमकां लोक मेळ्ळे आमचे नेबरींग कंट्रीचेय बी लोक हिंगा मेळ्ळे आनी थोडें बहुत आर्मीचें चड अशें सेमच आसता पूण हर कंट्रीचें थोडें कल्चर हें सगळें वेगळें आसा तें मेळून घेवचें पडटा तांचे भितर मिक्स जावचें पडटा बाकी सगळें सेमच आसता म्हणटा थंय युनिफॉर्म घालताले पळय म्हणल्यार तुमी दॅट वॉज इक्वलंट रँक हय हांव कॅप्टन म्हणून आशिल्लो सो म्हाका ती कॅप्टनाचो रँक मेळ्ळो कॅप्टन हय आमची ज्यो वेकन्सी आसा पळय थंय आशिल्ल्यो त्यो कॅप्टनाची वेकन्सी आशिल्ली 14 डॉक्टरां एकट्याकच एक वेकन्सी मेजराची आशिल्ली आनी बाकीचे 13 डॉक्टर्स कॅप्टनाच्या वेकन्सी आशिल्ली आमी सुद्दां आमच्या हांगा प्रमोशन आयलें त्या मदीं जाल्यार आमी थंय कॅप्टनच उरताले हांगा येना फुडें मागीर जें तुजें प्रमोशन कंटिन्युटी उरता आनी जशी जशी टायमाचे प्रमाणे हांगा सर्वीस तुजी रेगुलरायज जाता कंटिन्युटी उरता बरें कर्नल म्हाका सांगात तुमच्या सेवा काळांत तुमी आनी खंय खंय सर्वीस केल्या खंय खंय काम केलां हांवें एक्चुली इंडियेकूच तर पळोवपाक गेल्यार म्हजें ऑल ओवर द कंट्री म्हणल्यार जाता बिगेस्ट बेस्ट पार्ट म्हणटा पळय आर्मीचो म्हणटा म्हळ्यार तुज्या कंट्रीकूच तुका भोंवपाक मेळटा आमी एकदां वचना आसले खूब जाग्यार पूण आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा डिफरंट जाग्याचेर डिफरंट स्टेटीन वचपाक दुसऱ्या लोकांक मेळपाक आनी तांचे विशीं जाणून आमचें एकदां अशें वेगवेगळ्यो भाशा वेगवेगळे लोक तें एक मेळटा आनी आमचे रेजिमेंट बी अशीं आसता की डिफरंट पीपल पंजाबाचो थोडे आसतले थोडे चेन्नयचे आसतले थंय हैदराबादचे आसतले आनी एक वर रावता आमी एक फॅमिली अशी रावतात म्हण तुका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा सगळे स्टेटींचे एकठांय रावपाची हाव इज लायफ इन आर्मी आर्मी इज व्हेरी गूड लायफ आर्मी म्हळ्यार कितें आसता तुका बोथ सायड सगळें तूं जॉबाचे सगळे लोकां कडेन पळय प्लस आनी मायनस आसतात बट आर्मीक मातशी डिफरंट तूं एवरीवेर तूं एक्सपेक्ट करना की आपूण सामको बेस्ट तातूंत रावतलो थोडे हार्डशीप खूब आसता बॉर्डरीचेर बी खूब हार्डशीप आसता पूण तुका जें ट्रेनींग जें तुजें जाता आनी तूं तातूंत तुका इनवॉल्वमेंट अशें आसता की तुका तें तितलें फील जायना सो बिकम्स पार्ट ऑफ युअर लायफ पण ओवरऑल तर पळयात तुका आर्मी गिव्स यू लॉट ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज आतां जशें आमी डेंटिस्ट म्हणजे पण तुका तर बाकीचें कितें ऑपॉर्च्युनिटी तुजें ड्रीम आसा आर्मी इज द आर्म फोर्सीस आय विल से इज द ओनली थिंग वीच कॅन फुलफील युअर ड्रीम आतां पळय तूं स्पेसाक कोण गेला आमचो पयलो आर्म फोर्सीसाचो गेला फ्रॉम एअरफोर्स आतां राकेश हय सागर परिक्रमा कोणें केल्या नेवीच केला देर आर ऑलिंपियन्स कितले ऑलिंपियन आमी इंडियन प्रोड्यूस केल्या आमचो नीरज चोप्रा फ्रॉम आर्मी सो तुका जर आनी कितें ड्रीम आसा हें तुका ऑर्गनायजेशन तुका हेल्प करता कंप्लिटली तुका आवड कॉन्फिडन्स मेळटा फुडें वचपाक हय आनी तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी तुका सपोर्ट मेळटा असल्या ऑर्गनायजेशन तुका दुसऱ्यांक कंपेर करपाक शकत ना हय कितली सर्वीस जाली तुमची हांवें ऑलमोस्ट 20 वर्सांची वयर थोडी केली हांवें आनी हांवें प्री मॅच्युअर घेतलो फॅमिली रिक्वायरमेंटूय आशिल्ली आनी म्हजें रिक्वायरमेंट तो समवेर तुवें विचार करपाक आर्मी इज व्हेरी गूड अदरवायज बट तुजें प्रिफरन्स कितें आसता त्या एजीक कितें आसता ते रिक्वायरमेंटा प्रमाणे
आयचे वीर जवान लेफ्टनंट कर्नल डॉक्टर पराग प्रभुदेसाय. कर्नल, सशस्त्र दळाची सेवा करपाची आवड आशिल्ल्या आकांक्षी दंत वेवसायिकां खातीर तुमी कितें सांगूंक सोदतात? हांव इनफॅक्ट डिटेल सांगता एक कशें जॉयन जावपाचें. ओके, आमचे वेळार आशिल्लें म्हणून डायरेक्ट एक इंटरव्यू येतालो आनी फायनल एग्जाम आशिल्ले पास जाले तांकां सगळ्यांनी एप्लाय करपाक शकताले. तातूंत एक युनिफॉर्म प्लॅटफॉर्म नाशिल्लें जे जज करपाक. हर युनिवर्सिटीचें मार्किंग सिस्टम वेगळें आशिल्लें आनी पूण एक क्रायटेरिया नासल्या कारणान आमकां जे कोणाक मार्क मेळटा त्या प्रमाणे मेरीट लिस्ट आमी घेताले. आतां कितें जालां, आतां नीट केलां आनी नीट इज एप्लायड एवरीवेर. नीट जावन बरें जालां की एक नीटा कारणान आमकां एक युनिफॉर्म प्लॅटफॉर्म मेळटा टू एक जज करपाक. जो चेन्नय साकून पास जाला या पंजाबा साकून पास जाला या बेंगॉला साकून पास जाला, सगळ्यांक नीट एग्जाम एक आसल्या कारणान एक प्लॅटफॉर्म, एक वन प्लॅटफॉर्म आनी तातूंत जे पास जाता पळय तातूंतल्यान जे मेरीट येता पळय तें एक युनिफॉर्म आमकां गायडलायन्स मेळटा की प्रॉपरली जे डिजर्वींग आसा तांकां सिलेक्शन करपाक. नाव जे कोण नीट एप्लाय करतात पळय, जे कोणाक आवड आसा वा इच्छा आसा आर्मीक जॉयन जावपाची, तातूंत एक कॉलम आसता की तो कॉलमाक बरयला की आय वीश टू जॉयन इंडियन आर्मी, इंडियन आय वॉन्ट टू बी अ कमिशन ऑफिसर इन इंडियन आर्मी, अशी म्हण एक लायन आसा. ती टीक करपाची सामकी इम्पॉर्टंट. जेन्ना समज तुवें विचार केलो मागीर की आर्मीक जॉयन जावपाचो आनी समज तुवें टीक करूं ना, तुका चान्स ना. खूब जाणां खबर नासता आनी ते मागीर जेन्ना जो रिजल्ट आवट जाता पळय आनी आमी जेन्ना आर्मींतल्यान मेरीट लिस्ट काडटात, ते जे कोणें टीक केलां पळय तांचो मेरीट लिस्ट काडटात. ओके. सो जेन्ना तूं एप्लाय करता आर्मीक तुवें टीक करून, समज तो तूं त्या मेरिटाक आयलो डिपेंडींग अपॉन ज्यो वेकन्सी आसा जाल्यार तुका तातूंतल्यान कॉल मेळटा. आतां कितें तें मेरीट लिस्ट कशें करतात पळय, आतां एक आमकां समज एक 30 वेकन्सी आसा. वेकन्सी म्हणजे ज्या वर्सा येवपाची या त्या कॅलेंडरां येवपाच्यो आमकां रफली खबर आसता कितली वेकन्सी येतल्यो त्यो, कोण कोण रिटायर जातले, त्या प्रमाणे ती वेकन्सी जाता. त्या वेकन्सीचेर आमी नंबर ऑफ वेकन्सी, एक 30 वेकन्सी आयल्यो, एक वेकन्सी फाटल्यान आमी 10 लोकांक इंटरव्यूक आपयतात. सो कितले जाले 30 30 × 10 300 लोकांक आमी आपयतात. सो ते 300 लोक कोण ह्या हातूंतल्यान मेरिटा प्रमाणे जे 300 लोक आसतात तांकां आपयतात आनी तांचो इंटरव्यू चलता. एक इंटरव्यू बरो चलता म्हणजे ताजें कंपोजिशन असो ऑलमोस्ट 10-12 लोक असतात आनी हेडेड बाय डायरेक्टर जनरल ऑफ डेंटल सर्विसीस आनी मोस्टली ब्रिगेडियर रँक आनी तातूंत एकटो डायरेक्टर जनरल ऑफ हेल्थ सर्वीस आसा पळय ऑल इंडिया, तांचो एक रिप्रेझेंटेटीव आसता. आर्मी नेव्हीचे लोक असतात आनी तुका ते सारके सगळे चड असो तो प्रोफेशनल इंटरव्यू आसता, पूण तातूंत तुका बाकीचें विचारपाक शकतात आनी तुका जज करता की कसो हो फिट जातलो काय ना काय म्हण. इट इज नॉट ओन्ली की तूं प्रोफेशनली सामको सुपर पण तुका बाकीचें बॅरींग ना जाल्यार तें तुजे अगेन्स्ट वचपाक शकता. एक पाटी हें इंटरव्यू जालो आनी तुका तो एक्सेप्ट केलो, तातूंत एक एंड ऑफ द डे आमी जे कोणा पास करतात तांची एक लिस्ट तयार जाता आनी ते एंडाक वचून आमी तांकां सांगतात की हे क्वॉलिफाय जाले म्हण. जे क्वॉलिफाय जातात तांकां आमी नेक्स्ट डे मेडिकलाक धाडटात. मेडिकल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हातून क्लियर केलें तूं मेडिकलान फिट जाल्यार तुका चान्स ना. सो दोनी प्रोफेशनल सायडी तुवें क्लियर करपाक जाय, मेडिकली क्लियर करपाक जाय. जेन्ना मेडिकल क्लियर करून येता आमचे कडेन सगळ्यांचें जायना फुडें आनी ते आमचें एक मेरीट लिस्ट ऑलरेडी तयार जाल्लें आसता तें. आनी जश्यो जश्यो वेकन्सी येतात, एकदां वेकन्सी कितें आसता त्या वर्साची लास्ट नोव्हेंबर डिसेंबरा म्हणजे कोण सिलेक्शन जाल्ल्या पयलीं तांचो टर्न येतात, बरी म्हयने लागतात. सो तांची त्या प्रमाणे तुका ती कमिशन लेटर आसता पळय तें रिलीज जाता. तूं लकी तुका मेळ्ळें त्या वेळार आनी तुका आवड आसा तूं जॉयन जावपाचें आनी थंयच्यान तुजी ती आर्मी जर्नी सुरू जाता एक फावटी तूं जॉयन जालो. बेजीक ट्रेनींग खंय जाता तुमची मागीर? बेजीक ट्रेनिंगाचे पयलीं एक थोडेंशें मातशें मिस जालां तें एड करता. जे कोण पोस्ट ग्रॅज्युएट आसतात पळय, पोस्ट ग्रॅज्युएटांकय बरोच फायदो आसता. जे कोण तूं 3 वर्सां हांगा घालीन तुका जे कोण पोस्ट ग्रॅज्युएट जॉयन जाता आर्मीक तांकां तें पोस्ट ग्रॅज्युएशन मेळटात, पूण तांकां 3 वर्सांचे एंटिडेट मेळटा. म्हणजे जे आमचे ते थोडे रँक आसा अप टू लेफ्टनंट कर्नल टायम बाउंड अमकी वर्सां जाली, 11.5 जाले तुका लेफ्टनंट कर्नल, 5 वर्सां जालीं आनी 2 वर्सांनी तूं मेजर जाता कॅप्टनाचे. सो 3 वर्सांनी. सो थोड्यांक ते एंटिडेट मेळटा तो डायरेक्ट मेजर जावपाक शकता. ओके, तो 3 वर्सांची तांकां एंटिडेट मेळटा
पोस्ट ग्रॅज्युएशन ओन्ली थिंग तांकां परतून निटाक एग्जाम दिवची पडटा. तो एकदां तूं आतां कमिशन जालो न्ही जाल्यार तुका एक नियरबाय पळयता आमी नियरबाय खंयच्यान आसा तो. समज आतां गोंयचो आसा तर आमकां मिलिटरी डेंटल सेंटर पणजे वेकन्सी आसल्यार ताका ती एक मेळटा. ती वेकन्सी एक शॉर्ट पिरियडाची आसता. तुका स्टार्टींग बारीक बेजीक तुका ते शिकयतात कशें आर्मीचें आनी तुजें ती कमिशन तीच जाता. तो कमांडींग ऑफिसर आसता पळय तो तुजो तो कमिशन करता ती आनी तुका रँक मेळटा, कॅप्टन रँक मेळटा. तो कॅप्टन रँक मेळून तूं तुजें बाकीचें काम सुरू करता तें. आनी 6-7 म्हयन्यांनी तुका एक मेन कोर्स आमचो व्हडलो आसता, आर्मी ऑफिसर्स मेडिकल ऑफिसर्स कोर्स. तातूंत डेंटिस्ट आर पार्ट ऑफ दॅट. एक 100 लोकांचो ग्रूप आसता आनी तातूंत आमकां तें सगळें ट्रेनींग दितात. तुमकां बेजीक अशी इन हावस ट्रेनींग अशें आसना? ना, तें आमचें मेन ट्रेनींग आसता पळय आर्मी ऑफिसर बेजीक कोर्स म्हणटा तो लखनौ जाता. लखनौचें आर्मी सेंटर आसा, मेडिकल कोराचें सेंटर आसा. हर रेजिमेंटाचें सेंटर आसता तशें आर्मी मेडिकल कोराचें सेंटर आसा. आमचें सेपरेट सेंटर ना. तो तातूंत आमी तातूंत तांचे भितर ट्रेनींग घेतात. तातूंत 10 विक्सांचो कोर्स आसता. तो 6 विकांचो तो मेन मिलिटरी ट्रेनींग आसता. तातूंत सगळें ड्रिल्स येता, वेपन फायरींग, वेपन ट्रेनींग आनी रेंज शूटिंग प्रॅक्टीस. हय. आनी दुसऱ्या आर्म्स म्हणजे जशें इन्फंट्री आसा, आर्टिलरी आसता, आर्मड कोर आसता आनी बाकीचे सपोर्टींग आसा तांचे विशीं आमकां म्हायती मेळटा. की फायनली कितें तूं आर्मी ऑफिसर तुका सगळें खबर आसपाक जाय की कोण कितें तें. सो तें सगळें इन्फॉर्मेशन थंय मेळटा आमकां. आनी प्रोफेशनल ट्रेनींग आमकां चड अशें पुण्याक जाता. तातूंत तुका तुजें डॉक्युमेंटेशन, एडमिनिस्ट्रेशन कशें तुजें मेंटेन करपाक जाय हर तुज्या क्लिनिकेक. तुका सगळें कंबायन करचें पडटा. तें एडमिनिस्ट्रेशनूय पळोवचें पडटा, आपल्या सपोर्टींग स्टाफाचें कागज, तें डॉक्युमेंटेशन, पेशंटाचें डॉक्युमेंटेशन करपाचें, स्टोर्स रिक्वायरमेंट तो कसो मेंटेन करप, इन्व्हेंटरी कशी मेंटेन करप. अपार्ट फ्रॉम क्लिनीक तुमकां हें बी हें सगळी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्चुअली. सो हातूंत तुका सायड बाय सगळें तुका आमकां युनिटाक आसतना केन्ना ऑफिशिएटींग अकावंट ऑफिसर ऑफिशिएट करचें पडटा, कॅन्टीन ऑफिसर म्हूण करचें पडटा. हें सगळें तुका वॉर्डनन्स आसा पळय आमचो स्टोर ताचो इन्चार्ज आसता. तें हें अपार्ट फ्रॉम तुजें डेंटलाचें आमकां बाकीचेंय आमकां ट्रेनींग घेवचें पडटा. आनी स्लोली या ग्रूम शिकयता तुका. सो आफ्टर फ्यू इयर्स यू आर ट्रेन इन सगल्या हातून. आनी जशें जशें तूं सिनियर जाता तशें तुका इंडिपेंडंट डेंटल सेंटर आसता आमची, मिलिटरी डेंटल सेंटर म्हूण आसता तशीं सगळे जाग्यार. आनी ती 1 चेअर आसता, 2 चेअर आसता, 3 चेअर आसतात, 5 चेअर आसतात, 15 चेअराचें सुद्दां आसा आमचे कडेन कमांड सेंटराक अशें. ओके. सो त्या हातूंत तुका पोस्टींग मेळटा. जेन्ना तूं एज अ इंडिपेंडंट वता मातसो सिनियरिटीन तुका सगळें पळोवचें पडटा. तूं डेंटिस्ट्री करचें पडटा, प्लस तुजें एडमिनिस्ट्रेशन, तुजे स्टाफ जे आसा पळय तांचें सगळें देखभाळ म्हणटा ती एवरीथींग. आनी तुजें एडमिनिस्ट्रेशन, तुजो स्टोर डिमांड, एवरीथींग तुका करचें पडटा. आतां MH आसता पळय मिलिटरी हॉस्पिटल, तशें तुमचें डेंटल हॉस्पिटल नासता? MH आनी मिलिटरी डेंटल सेंटर इट इज कंबायन्ड? हय, इट्स नॉट कंबायन. आमी डिफरंट आमकां ना तें खबर आसा, पूण तुमचें डेंटल हॉस्पिटल वेगळें आसता म्हणटा. अशी मेजर इंजुरीज वेअर आमी तातूंत तांचे ऑपरेशन थिएटराक हें करता, सर्जरी बी आसता. सर्जरी. आमची मेन इंडिपेंडंट हॉस्पिटल आसा रिसर्च एंड रेफरल दिल्ली. थंय आमकां एक आमचें डेंटलाचें रिसर्च एंड रेफरल ताका सायड बाय सायड आसा. तें एक वन ऑफ द युनीक सामकें बिगेस्ट डेंटल सेटअप इन द कंट्री तें आसा. पूण बाकीच्या जाग्यार आमचे कितें केसीस आसात वेअर आमकां ऑपरेशन थिएटर यूज करपाक जाल्यार आमी तें मिलिटरी हॉस्पिटलाचें. तुमी वचून सांगलें तुमी पीस किपींग मिशनान वचून आयले म्हणून. अशें आनी खंय पोस्टींग आसता काय म्हणटा डेंटल ऑफिसरांक? डेंटल ऑफिसरांक खूब कडेन पोस्टींग आसा. एक प्रोफेशनल सायड आसता, एक एडमिनिस्ट्रेटीव सायड. आमचे डेंटलाक एडमिनिस्ट्रेटीव सायड ओन्ली हेडक्वॉटरांक. तुका ही पोस्टींग अशी इंडियेक खंय आसपाक शकता, एनीवेअर इन द स्टेट, पीस टायम आनी बॉर्डर एरियाज म्हणटा आमचो फिक्स आसा. पूण आतां आजकाल आमचे ऑलमोस्ट सगळे कडेनच बॉर्डर जाले ऑल अरावंड. सो तूं नॉर्थ इस्टाक आसपाक शकता, हेवटेन JNK आसपाक शकता, पंजाबाक आसपाक शकता, आनी हांगा तूं चेन्नय आसपाक शकता, हैदराबाद आसपाक शकता, गोंयांकूय आसपाक शकता. सो एनीवेअर इन एडिशन टू दी आमचे UN पीस कीपिंग फोर्स
आमचो इंडिया इज कंट्रिब्युटींग द मॅक्झिमम UN पीसिंग फोर्स. सो रावंड द क्लॉक आमचें पोस्टींग. ताजे बरोबर एक डेंटिस्टूय धाडटात पीस किपिंगाचे. तुमची सर्वीस कितली जाली म्हणली? हांवें 20 वर्सां 3 म्हयने सुमार ही केली. हांवें टोटल सर्वीस केली आनी हांवें प्री-मेचर घेतलें. मागीर आफ्टर 20 years ऑफ सर्वीस म्हणजे 20 वर्सां सर्वीस करून तुमी जेन्ना परत आयले मागीर तुमी थंय 20 वर्सां एक डिसिप्लीन लायफ काडलें. थंय येवन सिवील लायफान आयले तेन्ना तुमकां कितें डिफरन्स बी दिसलें? म्हजें आतां म्हणटा इंडिपेंडंट आसा, पूण म्हाका खूब फरक आयलो मातसो. आमचें एक स्टायल वेगळी आसता. एवरीथींग सगळें हातूंत डिलींग आमचें मातशें वेगळे भशेन आसता. तो हांगा मातसो खूब फरक पडलो. पूण कितें जाता, तूं मागीर हांगा येना फुडें हांगची संवय करून घेवची पडटा. पूण तसो असो की व्हडलो त्रास जावं ना. तूं सर्टन व्हॅल्यूज तूं फॉलो करता ते केल्यार आनी आर्मीचे व्हॅल्यू केल्यार फायदोच आसा. कर्नल, म्हाका सांगा, संरक्षण सेवेन करियर करपाक सोदपी जे भुरगे आसा आमचे गोंयचे, तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदतात? सगळ्यांक पळय, खंय कोणाक ती जॉब करपाचो आसा पळय, अगर तर कोण जॉब करपाचो विचार करता जाल्यार म्हज्या प्रमाणे आर्म फोर्सीस इज द बेस्ट. म्हाका बाकीचे कडेन एक्सपिरियन्स ना, तरी आसतना आर्म फोर्सिसांचे जे जॉब आसा पळय इज द बेस्ट. बिकॉज इट इज म्हणट्या प्रमाणे पळय, इट इज नॉट ओन्ली अ जॉब. एक ताका इमोशनल कनेक्ट डू समथींग फॉर द कंट्री तो आसा. आनी जे लोकांक की एक इच्छा आसा की आपूण जॉबूय करतलो आनी आय वील कंट्रिब्यूट टू समथींग टू द कंट्री, जाल्यार दीस इज द बेस्ट जॉब. बिगेस्ट फायदो म्हणल्यार तुका यू नो युअर कंट्री बेटर. सगळ्यां पेक्षा तुका भोंवपाक मेळटा आनी तातूंत तुका असले लोकां भितर काम करपाक मेळटा. शुरांतले शूर म्हणटा, ब्रेवेस्ट ऑफ द ब्रेव. हांवें ट्रान्सलेशन सारकें केलां खबर ना, पूण ब्रेवेस्ट ऑफ द ब्रेव सन्स एंड डॉटर ऑफ द कंट्री. इट इज वे ऑफ लायफ म्हणटात, इट इज नॉट अ सर्वीस. डेफिनेटली. आनी दॅट इमोशनल कमिटमेंट एंड कमिटमेंट टू द कंट्री. सो ऑल एस्पेक्ट्स, इट इज नॉट जस्ट अ जॉब असो न्ही, सगळें आसा तातूंत. बरें दिसलें दोतोर, तुमी मुद्दम आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमच्या आयकुप्यांक बरी बरी म्हायती सांगली. त्या खातीर आकाशवाणीचे वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जॉन बाब. वीर जवान. आयचे वीर जवान आशिल्ले लेफ्टनंट कर्नल डॉक्टर पराग प्रभुदेसाय. तांचे कडेन उलयताले श्री जॉन आगियार. वीर जवान. संकल्पना श्री जॉन आगियार. प्रस्तुती उषा योगराज नाईक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आणि संजय पुनाळेकर. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो कार्यावळी आता ऐकात आमच्या YouTube चॅनलाचेर FM रेनबो गोवा. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.